प्रपोजल मार्केट नवो फीश आनी वेस्टर्न मार्केट नवो बांदपा खातीर आमी हांव चेअरपर्सन आशिल्लो आनी म्हाजे वडील रवी नायक सर हे मिनिस्टर आशिल्ले तेन्ना आमी हो प्रपोजल केलो की आमकां हांगा न्यू फीश मार्केट आनी वेस्टर्न मार्केट जाय तेन्नाच्यान हो प्रोसेस जालो आतां टेंडर जालें ऑर्डरी जाली आनी आतां फक्त थंयच्यान हांगा शिफ्टींग आतां फीश जे आतां हांगा वेंडर आसा तांकां हांगा बरी सोय करपा खातीर टेम्परी जेन्ना थंय आतां काम सुरू जाता अडेज वर्सां वतलीं तर टायम लिमीट आसतली ताका बेगीन जावपाक शकता डिपेंड ऑन द कॉन्ट्रॅक्टर पूण हांगा टायलिंग जातलें तांकां प्लॅटफॉर्म करतले फीश कटराक पेंटींग करतले सो तांकां हांगा टेम्परी 2-2.5 वर्सां तांकां हांगा आमी शिफ्ट करतले म्हणून आज हांगा सगळे चॅरपर्सन आसा आमचो वीरेंद्र धोळकर आनंद नायकाले कपूर दळवी आसा तशेंच आमची वळवयकर आसा आमची कॉन्सिलर आसा हे सगळे आमी आज हांगा आयल्या सो हें काम बेगीच्या बेगीन सुरू जाता आमी कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलां हो सुरू करतकीर हांगा टायलिंग घालतकीर तांकां हांगा शिफ्ट करतले आनी पालिका बाजारांत सुद्दां ऑलरेडी जागा सो आमकां आज कन्सल्टंट येतलो आनी ऑलरेडी जागा कशी आमी थंय एअरपोर्ट तो रोड आसा थंय मार्केटा भायर ऑरबिंदो रोड थंय शिफ्ट करपाक ते आमचे ऑलरेडी मातशें भुरगे आमी ऑलरेडी जाला सो आतां कन्सल्टंट येवन ते फायनल करतले आनी हें काम बेगीच्या बेगीन पालिका बाजाराचेर जे आमी इनिशिएट केले तें काम बेगीन सुरू जातलें तेच्या खातीर आज आमी श्री रवी नाईक सरांच्या निधनानंतर ह्या मतदारसंघाची जबाबदारी आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सरान घेतले नंतर आमी जेन्ना तेंचे कडेन सांगपाक गेले की आमकां मार्केटान खूब आतां गरज आसा कित्याक पालिका बाजार जाता म्हणल्यार एक 2.5 वर्सां लागतली तेन्ना आमकां टेम्पररी आमचें फीश मार्केट आमी शिफ्टींग केलां बेजमेंटाक हे सारकें आमकां प्रॉपर जाय लोकांची सारकी सोय जावपाक जाय हांगा येता तेन्ना तेंच्यांनी तेंच्या सहकार्यान हें काम आतां बेगीनूच आतां सुरवात जाल्लेली आसा आज तेन्ना ह्या मार्केट आमी तो मार्केट आसा पळय फाटल्यान तो आमी हांगा शिफ्ट करतले कित्याक ते जे फीश वेंडर आसा तांकां आमी हांगा शिफ्ट करतले मागीर आनी आमी हें काम आसा तें आमचो फूल फ्लोरींग आसा ड्रेनेज आसा आनी फीश कटर आसा तांकां लागून आमी एक कॉर्नराक एक प्लॅटफॉर्म घेतलेलो आसा मागीर पेंटींग मागीर लायट फूल लायट्स येतले आनी फॅन बीन तशे तरेचे आमी एस्टिमेट करून हो एक केल्लो आसा ते कॉस्ट कितलो आसतलो 22 lakhs एक्झिस्टींग आहा ते मार्केट केन्ना पर्यंत स्टार्ट करतली तुमी कामां ना पालिका बाजार आतां चालू जाले नंतर कांय न्ही म्हळ्यार 1-2.5 वर्स तरी लागतली म्हणून गैरसोय जावपाक जायना सारके लोकांची बरी सोय जावपाक जाय म्हणून आमी हे 2.5 वर्सां पर्यंत 2.5 ते 3 वर्सां पर्यंत हे कितले लागतले तो पर्यंत लोकांची बरी सुविधा जावपाक लागून आमी टेम्पररी हे मार्केट शिफ्ट केल्लें आसा आनी वेजिटेबल वेंडर्स आहा तांकां खंय शिफ्ट करतले तांकां आमी फाटल्यान जी आमी काजीची प्रॉपर्टी पळयली आमी पयलीं पयलीं आमी डिस्कशन बी जालां तेन्ना तांकां थंय रिलोकेट करता कितले आहा हे रेंट कितले आहा तेंचे म्हयन्याक शिफ्टींग जालें की रेंट रेंट आसा तेणी कितलो ते ओनरान सांगला 3 लाख पूण आमी डिस्कस करून तेंचे कडेन 1.5 ते 2 लाख पर्यंत आमी हे करतले उलयतले तेंचे कडेन सो सगळे वेंडर्स शिफ्ट जातले थंय हय सगळे ऑल 83 वेंडर्स आसा ते सगळे ते मागीर शिफ्ट जातले मागीर पालिका बाजारच्या कॉन्ट्रॅक्टराक मेळून आपलें काम सुरवात करतले आतां हे रिपेर्स काम केन्ना जाता रिपेर्स काम आनी जे भायरचे आतां स्ट्रीट वेंडर दिसता पळय ते सुद्दां एक 7-8 आसा पळय तेंकां सुद्दां आमी त्याच जाग्यार शिफ्ट करतले सध्या पावस तेकलो पावसानूच शिफ्टींग जातलें काय कशें आसा जागो आमी तेणी सांगलें आमचे सगळे जे आमचे जे उलोवप जालां आमचें डिस्कशन जालां कावन्सील मिटिंगेक पयलीं डेट केन्ना जालां आनी भाड्याक ताका विचारया तो एग्री जालो नंतर आमी ते प्लॉट जो आसा लेवल करतले लेवल करून मागीर शेड बांदून प्रॉपर शेड बांदून ताका PCC जे कितें ड्रेनेज लागतली ते करूनच मागीर आमी तांकां शिफ्ट करतले जेणे करून तांकां कोणाक प्रॉब्लम जावपाचो ना पावसान हे जे आसा मार्केट हो टेम्पररी मार्केट हो आमचो बेजमेंट मार्केट ना ना खरो म्हणल्यार हो बेजमेंट मार्केट तो ताका लागून आमी जावन शिफ्ट करतले हांगा मार्केटूच शिफ्ट करता तांकां आनी तो जो आसा मार्केट तो पळय डिस्ट्रीक्ट आसा तो परमनंट टेम्पररी आसा तो मागीर आमी पार्किंगाक यूज करतले तांकां सांगलेलें सगळें ते रिपेर्स काम केन्ना जातलें हे रिपेर काम आतां केन्ना सोंपतलें आज तेजे लेबर क्लिनींग जालें आतां तो सगळे बाकीचे ड्रेनेजाचेर सुरवात जाता ड्रेनेज पयलीं करतलो मागीर तेच्या नंतर बाकीचे स्टेप बाय स्टेप कशें करतलो ते फ्लोरींग करतलो प्लॅटफॉर्म करतलो म्हणजे 15 दीस वतले ना ना 1 म्हयनो भर वतलो पेंटींग बी आसा न्ही तुमी आतां 1 म्हयनो बेजमेंट मार्किंग आसा सो पेंटींग बी आसा नितीश बाब कितें मार्केट सध्या डोनेशन घेता बरी काम
आमी फोंडा म्युनिसिपालिटीन केला म्हणजे चेअरपर्सनान एक बरें हांगासर लोकांची गैरसोय जावची न्ही गैरसोय जाता कित्याक फिश वेंडरांक ते भरपूर त्रास जाता लोकांक त्रास जाता त्या खातीर हांगासर 22 लाखाचो एक एस्टिमेट करून हांगासर काम पास करून हाडलें आनी आयज फोंडेकारांक जावं फोंडेचे जे सरावंडींग उरता ते हांगासर नुस्तें व्हरपाक येता तांकां एक बरी सोय मेळची म्हणून हें सगळें काम केलां हेजें अभिनंदन सगळ्या कावन्सिलरांचे म्युनिसिपालिटीचे हांव अभिनंदन करता अशे तरेचे लोकांक जाय ते प्रकल्प आमी घेवन हाडटा आमचें सरकार भारतीय जनता पार्टीचें सरकार लोकां खातीर काम करीत आसा केंद्रीय काळाचो लोकां खातीर काम करता फिश मार्केट हे बेगीन घडून हाडला ते म्हणून हांव आमच्या गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सराचे खूब आभार मानता तशेंच सगळे वरिश्ठ अधिकारी तशेंच जी सुद्दाचे मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे सरांचे बी खूब आभार मानता तांचे सहकार मेळ आमच्या मुख्यमंत्र्यांनी सहकार मेळ म्हणजे हे बेगिना बेगीन जावपाक पावलें आनी लोकांची एक सोयी बी हांगा बरी जाता धन्यवाद